DSP मोटर्स ह्या आस्थापनान एक नवे शोरूमाचें उद्घाटन केल्लें आसा आमी. म्हजे बरोबर आसा विजय सरदेसाय आनी आमचे मागीरचे आमदार उल्हासभाई तुवेकर. आयज खऱ्यांनीच बरें दिसता की आमी आयज डिझल पेट्रोल हे जे आमचे हें आसा ताका रिप्लेसमेंट म्हणून इलेक्ट्रिकल बायक्स आयिल्ले आसात, इलेक्ट्रिकल 4 व्हिलर्स आयिल्ले आसात आनी मार्केटा भितर ते प्रमोट करप अत्यंत गरजेचें आसा. कारण दिसान दीस ज्या रितीन डिझल पेट्रोल म्हारग जायत आसा आनी आमकां जी फॉरेन एक्सचेंज आसतली किंवा आमचे जे इतके मोठे लॉसीस जाता ह्या देशाक किंवा ह्या गोंयाक ते भरून काडपा खातीर इलेक्ट्रीक म्हणजे सवाय भितर ताका एक आमकां रिप्लेसमेंट मेळटा, ताका सबस्टिट्यूट मेळटा आनीक अत्यंत गरजेचें. आनी ह्या वेळार हांव कॉंग्रेचुलेट करता, कॉम्प्लिमेंट करता DSP मोटर्स ह्या 3 पार्टनरांनी एकठांय येवन यंग यूथ एन्थुजियास्टीक फोर्स जो आसा आनी इमर्जिंग टुमॉरोज इंडस्ट्रियलिस्ट दे हॅव टेकन अप दीस असायनमेंट आनी म्हाका दिसता की ह्या मार्केटा भितर बरें प्रमोट जातलें. आनीक जश्यो बायक्स आसात पळयलें जर जायत जाल्यार दिसता की दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम दॅट दे हॅव एंटर्ड इन टू दीस फील्ड. I think 2 years back they have made an attempt and म्हाका दिसता पणजेन हांवें एक शोरूम तांचो इनॉग्रेट केल्लो. ताच्या नंतर हे एक व्हडले स्टेप्स घेतिल्ले आसा. माय ओनली रिक्वेस्ट टू देम ही जी इलेक्ट्रिकल व्हेकल्स आसा ती मेंटेनूय बरी जावपाक जाय जाणे करून आमच्या युथा भितर किंवा लोकां भितर जे कन्ज्युमर्स आसात तांकां एक कॉन्फिडन्स येवपाक जाय की ही जी व्हेकल आसात नॉट ओन्ली फ्युअल कन्जम्पशन जावं बाकीच्या बाबतीन भितर सोयीस्कर आसतली, त्याच बरोबर तांचे मेंटेनन्स आनी तांचे लॉंग ड्युरेबिलिटी आनी मेंटेनन्स फ्री अशा तरेचें वातावरण जावपाक जाय. जे वर्कशॉप्स ते घालतले किंवा रिपेर्स आनी मेंटेनन्स आसा ताची काळजी ह्या आस्थापनान घेवपाची आसा आनी चडांत चड ह्या गरजेची ह्या वेळार हें करपा जाय. हांव एक्चुअली पेट्रोल पंप ओनर, इवन देन आय हॅव कम मायसेल्फ फॉरवर्ड टू इंट्रोड्यूस जावं प्रमोट करपाक किंवा म्हज्या हातांतल्यान जर इनॉग्रेट जावपाक जाय जाल्यार आमी हें करपाक जाय. आयज ना फाल्यां हाका सबस्टिट्यूट हें येतलेंच आनी दीस इज द बेस्ट सबस्टिट्यूट आय वूड से. परत एक फावटी तांकां कॉंग्रेचुलेट करता अँड आय अपील टू ऑल दी युथ्स टू गो इन फॉर सच व्हेकल्स which does not create a sound pollution, which does not create fuel pollution जावं बाकीचे कार्बन डायऑक्सायड जावं एअर पोल्युशन सगळे वटच्यान सोयीस्कर अशें which saves our energy, which saves our fuel. आनीक हाचे खातीर सगळ्यांनी वचपाची गरज आसा आनी मोर अँड मोर यूथ शूड कम फॉरवर्ड अँड लूक फॉर सच ऑप्शन्स वेर दे कॅन बिकम फायनान्शियली इंडिपेंडंट अशे नवे उद्योग करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यानूय युथांनी हे DSP मोटर्सा कडच्यान एक अनुभव घेवपाक जाय. देव बरें करूं.